प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देव दिता सुटका आणि आशीर्वाद. मगाच्यान हे उतर आयकतले तुमकां हे आसरे टी व्ही हे उतर आयकतले तुमकां देव तुमचेर आशीर्वाद घालून दिवन प्रार्थिता. वय ह्या उतरा वरवीं तुमचे कसलेय समस्या कश्ट बिश्ट आसा जाल्यार आज ते सारके जावं दी म्हूण मागता हांव आनी ते जातले म्हूण म्हजो विश्वास. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. मगाच्यान हांगासर उतर आमकां वाचतना आमकां कळटा पळया. मातेवाच्या वांजलांत 27, 21, 21, 26 सांगता. मातेवाच्या वांजलांत 27, 27 हांगा देखून अधिपतीन दोगां पैकी हांवें कोणाक सोंड जय म्हूण तुमची खुशी अशें म्हणून तांचे लागीं विचारल्या वेळार बारब्बासाक म्हणून ताणें जाप दिली. बारब्बासाक सोंड दी म्हूण ताणें जाप दिली. आमकां सगळ्यांकूच आसा हें उतर. तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांवें कितें करूं विचारलें पिलातान. ताणें समेस्तान जाप दिलें ताका कुर्सार मार. पूण पिलातान विचारलें कित्याक कितें चूक ताणें केल्या. पूण ते आनीक व्हडले ताणें उपराटो मार म्हणाले ताका कुर्सार मार ताका कुर्सार मार. तो पिलात आपणाचे कांय सालां बदलाक गडबड सडटा म्हूण समजलो. देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां मुखार ताणें हात धुलो. ह्या निरपराधी मनशाचें रगत हांव जबाबदार न्हय तुमीच तें पळोवन घेया. आनी लोक म्हणलो ताचें रगत पडोवन आमचेर आनी आमच्या भुरग्या बाळांचेर. तितल्या पिलातान बराब्बासाक सोंड दिलो. पूण जेजूक जरबान मारून कुर्सार जोडच्याक ताका शिपायांच्या हातीन गेलो. कुर्साय ताका कुर्सार मार. लोकांनी विचारलें बराब्बासाक सोड. हें उतर म्हाका बारीक दूख भोगता म्हाका. कित्याक थंय एक सोर आसा. तो खाली सोर म्हळ्यार सोरूच न्ही तो एकदम खतरनाक पुराय हरी एक सोय आसलो मनीस तो. तसो म्हळ्यार सैतानाच्या पक्षाचो मनीस तो. सैतानाचो म्हणल्यार कांय दुबाव ना. कित्याक ताचे भितर सैतान आसल्या शिवाय कांय करूं जायना. ताणें ते व्हडलीं कार्यां करचें सैतानाचें करचें. ताणें सैतान आसाचेच. देवाक संवय आसता तो देवाची कार्यां करता. सैतान संवय आसता सैतानाची कार्यां करता. आनी हो इतलो व्हडलो इतलो तो खतरनाक म्हळ्यार एकदम भारी भयंकर मनीस तो जावन आसलो. आनी ताका लोक मागता ताका सोडा ताका सोड बराब्बासाक सोड बराब्बासाक सोड. सैतानाची फळां कळली. सैतानाची रक्तमासाची फळां कळली. आमकां पुरा कळीतच. ताका सोड. जेजू नाका ताका सोड. त्या खातीर देवाचें उतर आमकां सांगता द्वितीय नियम 30 आनी 19. द्वितीय नियम 30 आनी 19 वाक्य सांगता. पळय आज हांव तुजे मुखार जिवीत आनी सूख मरण आनी दूख दवरतां. जिवीत आनी सूख मरण आनी दूख विन्स म्हज्या भावा भयणी आमी कितें विंसलां तेंच न्ही आमी खावचें तेंच न्ही भोगचें आमी विंसलां. बराब्बासाक सोड बराब्बासाक सोड. जेजू कुर्साय जेजू कुर्साय. कोणें विंसलें. पळय आज हांव तुजे मुखार जिवीत आनी सूख मरण आनी दूख दवरतां. मरण आनी दूख बराब्बास म्हळ्यार सैतान. आमी ताका सोड म्हळ्यार तसले संगती आमी आज आपणायल्यात. तसले संगती आमकां जायचे. जेजू नाका जेजू नाका. एक संगत तुमच्या मुखार दवरता. मगाचे न्हू बरें हें सांगू म्हाका बारी दूख भोगता जाल्यार कित्याक सांगचेच. हे सांगल्या शिवाय कळयना. सगळे धर्म एकच गे. ह्या सगळ्या धर्मांत हांव सर्गा वचून जाता गे. हे तुमचे वयर हांव तुमकां विचारता सवाल.
देखूनच हे सवाल आज देखूनच दूख मरण खंयचे आमी विसचें तें आमकां कळीत ना गे. जिवीत आनी सूख आमकां नाका जालें जाल्यार आमी कितें करता आज? आमी आमचेच रितीन आमचेच इच्छेंत आमचेच जाणवायेन चलता आज. आनी म्हणटा आमी सगळे धर्म एकच आनी हाचे वरी आमी स्वर्गा वचून जाता गे. ही फटकिरी शिकोवन जावन आसा. मगेच्यान दया करून तुमचे कडेन सांगता हांव, ही फटकिरी शिकोवन सगळे धर्म एक न्ही. जेजू क्रिस्त सृष्टी करता, जेजू क्रिस्त सर्ग संसार असलो देव, आदी उतर असलें उतर देवा शिवाय असलें ते उतर देव जावन असलें. ताच्या मरिपा सगळें उत्पन्न जालें, ताचे शिवाय ह्या संवसारान कांय येवंक ना. सगळें रसन जालां ताच्या मरिपात, ताचे शिवाय ह्या संवसारान कांय येवंक ना. 14 वाक्यां सांगता सांज वंजलांत एक जावन 14 वाक्यां सांगता थंयसर की उतर मनीस जालें. तरी सगळे देव भगवान आनी जेजूक समसम करून जाता गे. केदे व्हडले नालिसाय, केदे व्हडले खर्ग आनी केदे व्हडलो शिराप मागून काडीत आमी आज. मागीर आमी सांगता आमकां तशें जालें, तें आयलें, कोरोना आयलें, ताचें आयलें, हें आयलें. आतां देवान धाडिलें म्हणून न्ही, पुराय संगती आमी शिराप मागून काडून घेता आज. कित्याक पयलो उपादेशीच आमकां आज ब्रोक करनासा. आमी पयलो उपादेशीच आमी मोडून सोडनासा. म्हज्या भायर तुमकां दुसरो देव ना. देवाचें उतर कितें सांगता? पयलो उपदेश निर्गमन ग्रंथ अध्याय 20:1 सांगता थंय कितें? म्हज्या भायर तुमकां दुसरो देव ना. हांव वाचता जाय जाल्यार पळय वाचया आमी. निर्गमन ग्रंथ. देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो, हांव सरेस्पोर तुजो देव, तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर हाडिल्लो तो. म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय. वरा भाशा गल्ला मारा मामा माशा खवा उज भाशा लेमा मे प्रभा बी कशी याला राजा बाबा. म्हजे भायर तुका दुसरे देव आसचे न्हय. मगचे न्हू भारी एक म्हाका भितरल्या भितर उजो पेटला ही फटकरी शिकोवन आयकून. कित्याक आमचे जेजू क्रिस्ताक कशें आमी विकरीत करता. बारब्बासाक सोड म्हूण त्या दीस मागलें. आज तेंच आज जेजू आमकां नाका, जेजू आमकां नाका, बायबल आमकां नाका, बायबलाची उतरां नाकात. फटकिरे काणयो, फटकिरे बूक खंयचे खंयचे बरयलें कोणाचें तें आमकां जायचें. खंयच्या सर्गा वताय तूं? कोणें तुका सर्गा व्हरचें? कोणा सर्गा व्हरचो तुजो? दुसरे सर्गा दुसरे सगळे धर्म तुका सर्गा वचून जायना. तें कित्याक देव जेजू क्रिस्तान 25 सर्गां वचून एकच एक सर्ग, एकच एक सर्ग. हांवच वाट सत आनी जिवीत. सांजवांच्या वांजेला अध्याय 14 वय सांजवांच्या वांजेला अध्याय 14 सांगता थंयसर हांवच वाट सत आनी जिवीत. एक तो नो मुचूर वास. हांव वाट, सर्गींची वाट. हांवच जिवीत, म्हजे शिवाय तुका जिवीत ना. सश्टांचें जिवीत हें संवसाराचें, सश्टांचें जिवीत सर्गावेचें. हांव सत. कितें बरयलां कितें सगळें आसा. हांव सृश्टी रचलो देव हें कितें आसा सगळें तें सत जावन आसा. पुरो धर्मान म्हजे विशयान बरयलां तें सत. कित्याक हांवच आदी आनी हांवच अंत. हांवच तो सरेस्पोर, हांवच तो आसा तो. सांजवांच्या वांजेला अध्याय 14 सांगता थंयसर हांव आसा तो म्हणून 8 सांगता. हांव 8 वय सांजवांच्या वांजेला अध्याय 8 सांगता हांव आसा तो म्हूण तुमी पातयले करी तुमी तुमच्या पातकान मरतल्यात. हांव आसा तो. कोण तो? आमी दोळे कुड्डे गेले, कान केप्पे करून बसले. आमी बायबल कितें उलयता म्हूण आमकां समजना. म्हजे मरिपात गेल्या शिवाय तुमी बापा लागीं वचोंक शकनात. हांवच वाट सत आनी जिवीत.
बापाला वेचे म्हळ्यार सर्गा वेचे, दुसरी वाट ना. मोगाच्यान पटवून पडनाकात. दुसरें सर्ग ना. जेजू क्रिस्त ताका मात्र अधिकारा सर्गाचे दार उक्तून करूं आनी तो मात्र तुका सर्गा व्हरूंक शकता. तो मात्र तुका सर्गा व्हरूंक शकता. दुसरें खंयचेंच ना. हांगा देखून सांगता सांजवांच्या वांजेला अध्याय 16:1-3 सांगता थंयसर. सांजवांच्या वांजेलांत 16 तुमचो बोवार्थ दंडलशें हांवें तुमकां सांगलां. तुमचो बोवार्थ दंडलशें हांवें तुमकां सांगलां. तुमकां सिनोगांतले भायर घालतलो इतलेंच न्हय, एक काळ येतलो जेन्ना तुमकां जीवेशी मारता तो आपल्या देवाची सेवा केली म्हणटलो. कोण जीवेशी मारता? तुमकां जीवेशी मारता आपल्या देवाची सेवा केली म्हणटा. म्हळ्यार तोय जीवेशी मारतलोय आनी तूंय एकच जालें. म्हळ्यार जेजूय आनी जीवेशी मारतलोय तो पुरो एक सर्गाव येता. तरी देवाची सेवा केली म्हण तो जीवेशी मारता तो. कित्याक देवान कांगणां घाल्यान की, तुज्या देवान कांगणां घाल्यान की देवाची सेवा करतल्या मनशाक हांव सांगता जीवेशी मान तर तूं तुज्या देवाची सेवा करता म्हणटा जाल्यार तुज्या देवाक कित्याक बसयलाय तुवें? ताका कांय हात नात गी, ताका खंयची सकत ना गी. तुजी लढाई तो सोड, तोच लढाई करून दी. तुजें झगडें तो करून दी. तूं कित्याक करताय? तूं कित्याक तलवारी उखलताय? पूण आमचो जेजू सर्वशक्तिमान जेजू तो आमकां लढाई करूंक शिकयना. पूण आमकां ताणें हात्यार दिलां. आमकां हात्यार ताणें दिलां. कसलें हात्यार? 2 कोरिंथ घरां बरयल्या पत्रांत अध्याय 10:3 आमी अस्कत सैमान जियेता तें खरें, पूण ह्या सैमाच्या हाताखाल आमी झुजना. आमच्या झुजाची हात्यारां रक्त मांसाची न्हय, बगार दैवीक सकत आसून कोटी वा बुरुजां नाश करूंक शकता तसलीं सगळीं वितर्कां आमी नाश करून उडयता. देवाचे समजणे विरोध उबारले, गर्विश्ट पागर आमी कोश्टून घालता. मनशांची सगळी कल्पना कैद करून क्रिस्ताक आमी काल करता. वय हें कितें? देवाचे समजणे विरोध उबारले, गर्विश्ट पागोर. आतां हे सगळे धर्म एक म्हणटात देवाचे समजणे विरोध. मनशांनी खुद्द केलें तें. मनशांनी खुद्द केलां तें. देवाचे समजणे विरोध आनी ते गर्विश्ट पागर आमी कोश्टून घालता. मनशाची सगळी कल्पना कैद करून क्रिस्ताक आमी काल करता. कशें काल करता? कित्याक आमच्या तोंडांत एक तलवार आसा, आमच्या जिवितांत एक फावार आसा पवित्रत्म्याचो. ह्या फावारा सक्तेवरी, ह्या सक्तेवरी आमी हे सगळें आमी काबार करून सोडटा. खंयचेंच चलना. क्रिस्ता शिवाय खंयचीच वाट ना. क्रिस्ता शिवाय खंयचें दार उक्तें जायना. ताका ती सांजोवांच्या वांजेलांत अध्याय 10 सांगता तें हांवच दार. म्हज्या की पयलीं आयिल्ले सगळे सोर आनी लुडकार देखून बकऱ्यांनी तांकां गुमान करूंक ना. परतून सांगता बकऱ्याचें दार हांव. म्हज्या मारिपात जो कोण वयता तो भायर भितर वतलो, ताका सोरो मेळटलो आनी ताका सुडका मेळटली. ताका सोरो मेळटलो आनी ताका सुडका मेळटली. म्हज्या मारिपात जो कोण वयता, म्हज्या मारिपात जो कोण वयता. पयलेंचें उतर आमी आयकलें सांजवेला अध्याय 14 थंयसर सांगता कितें. देखून मुखार सांजोवच्या वांदेलांत आमकां अध्याय 14 थंयसर मुखार सांगता. सांजोवाच्या वांजेला अध्याय 14 सांगता 3 मुखार पळया. हांव वचून तुमकां जागो तयार करतस. हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक. हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे समय आपण व्हरतलो. हांव वचून तुमकां जागो तयार करतच. खंयचो जागो तो तयार करचो? ताचे पयलें कितें सांगता? तुमी कळवळची न्ही. देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरा जायतीं कुडां आसात. नातलीं जाल्यार हांव तुमकां पयलें सांगता. ही कुडां म्हळ्यार कितें? बापाच्या घरा. कोणाक अधिकार आसा बापाच्या घरा? पुताक मात्र. मोगाच्यान पुताक मात्र. वय बापाच्या घरा पुताक मात्र. आनी तो सांगता हांव वचून तुमकां जागो तयार. म्हळ्यार सर्गा वचोंक. सर्गा वचून म्हळ्यार तुमकां तयार करता. सर्गा वचून म्हळ्यार तो खंय पयसो आसा गे, तो सर्गार्थ आसा. पूण हांव तुमकां जागो तयार करता. हांव फाटीं येवन तुमकां व्हरतलो. म्हळ्यार शरिरांत आशिल्लो तो आत्म्यान परतून येवन आमकां व्हरता. म्हळ्यार शरिरांत आयिल्लो तो जाल्यार तो आदी आनी अंत तोच जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया,
हालेलुया. देखून हांगासर वचून तुमकां जागो तयार कर. हांव वचून तुमकां जागो तयार करता. हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक, हांव आसतलें तुमी आसच्याक. हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सगळें आपण व्हरतलो. हांव येता थंय वेची वाट तुमी जाणात. ते दाळ तो म्हणालो, सोमया खंय तूं खंय वता तें आमी नेणाव, तर तांची वाट आमी कशें जाणोवची. जेजून जाप दिली, हांवच वाट सत आनी जिवीत. म्हजे मार्फत गेल्या शिवाय कोणूच बापा लागीं वचूंक शकना. आयले वय तुमी म्हाका वळखतात, देखून म्हज्या बापाक तुमी वळखतात, पूण ह्या फुडां ताका तुमी वळखतात आनी ताका तुमी पळयला. तोळ फिलिपान ताचे लागीं म्हळें, सोमया आमकां बापाक दाखय, इतलेंच आमकां पुरो. जेजू ताका म्हणालो, फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे संगत आसूनी हांव कोण म्हूण तुका समजना गी. इतलो काळ हांव तुमचे संगत आसूनी हांव कोण म्हूण तुमकां समजना गी. देखून आज आमच्या लोकांक जेजू कोण म्हूण समजना. देखून हे पुरा नाका जाल्लें, खंयची गरज नातलें. सगळे धर्म एकच. कशें एकच. जेजू सृश्टी रचलो देव, बाकी पुरा सृश्टी ताका आनी बाकीच्या पुरा समसम करताय तूं. वय फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे लागीं सांगता आसून आनीकी कोण म्हूण हांव म्हूण समजना गी तुका. समजना गी तुमकां आनीकी कोण म्हूण हांव तुका समजना गी. वय ते उतर जेजू आमचे कडेन सरता, हांव कोण म्हूण तुमकां समजना गी. समजलें जाल्यार आमी तशें सांगना. समजलें जाल्यार आमी तशें करिना. कित्याक आमकां उतराची जाणीव आयना. आमी आमच्याच बुदवंतकायेंत हंकारान फुगोवन आसा. रोमाकारा बरयल्ल्या पत्रांत पळय, हांगासर वाचता. रोमाकारा बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1:28 पळय. रोमाकारा बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1. देवा विशयांतलें सत ताणी पोट म्हूण काडलें. रचणाऱ्या बदलाक ताणी रचनेकारा दान केलें. तिची सेवा केली, ताका स्तुती पावो सदांकाळ आमेन. वय रचनेकारा दान. ह्या कारणा पासून देवान तांकां नालिसाच्या ओडण्या दिवन सोडलें. तांचे स्त्रियो सयत सैंबीक संभोग सांडून सैंबा विरोध लैंगीक प्रयोग करूंक पडलो. तशेंच सैंबा प्रमाणे दादले आनी स्त्रियाले कर्जे जाल्लो लैंगीक संभोग सोडून दादल्या लागीं कामागणीचे कोटे आशेन लासले. एकामेका थंय केल्ले असले नालिसाय करण्या लागून फावो जाली शिक्षा आपणाचेर तांणी मागून घेतली. देवाची खरी वळख तांणी मतीन व्हरूंक तांणी इन्कार केलें. देखून देवान तांकां मतीभ्रश्ट जावंक सोडलां. देवान तांकां मतीभ्रश्ट जावंक सोडलां. हाचे वरी ते अनुचित सालीचे जावंक पावल्यात. सौर तरेचे खोटेपणान अन्यायान अपस्वार्थान जिद्दान आनी ते भरून आसात. मसरान कुनियांनी झगड्यांनी कापाटीपणान आनी हग्यान आनी ते बुडोवन गेल्यात. ते खबराळे साडयाळे देवा खांटाळेचे गरवी हंकारी आपली बाडाय उलयतले. वायटाक ओडतले नव्या वाटेचे सोदनार आसलेले. माय बापा खायले जाणातले आल्प्या मोतीचे दिल्ले उतर पाळिनातले. हेरांची दाया माय काकोळ काणवळाय नातलेले. हे पर्यंत जियेतले मोर्न पावो. वय आमी वाचले हांगासर तांच्या एकामेका थंय केल्ल्या असल्या नालिसाय करण्या पाव जाल्ली शिक्षा ताणें आपणाचेर मागून घेतल्या. देखून जेजूक कोण म्हूण वळखना जाल्यार, जेजूक तो पावतो मान दिना जाल्यार मती दड्ड जाल्यात, मती भ्रश्ट जालां. आमी वाचलें आतां तांची मती दड्ड जाल्यात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. सांजवांचे वंजल अध्याय 4:10 सांगता पळय. सांजवांचे वंजल अध्याय 4:10 7 उपरांत सांगता. तेदो समारीची स्त्री थंय उदक ओडूंक आयली. जेजून शिसा लागीं तिचे लागीं विचारलें, म्हाका इल्लें पिवंक दी, म्हाका इल्लें उदक पिवंक दी. ताची शीस काण मोलाक घेवंक म्हूण शाराक गेल्लें. तिणें म्हळें, तूं जुदेव आनी हांव एक समारियेकार न्हय, तर तुवें म्हजे लागीं पिवंक मागचें म्हळ्यार ही कशें. जेजून तिका जाप दिली, म्हळें देवाचें देणें म्हळ्यार कितें आनी तुजे लागीं पिवंक विचारता तो कोण इतलें तूं समजली जाल्यार तूंच ताचे लागीं मागती आसली आनी तो तुका झरीचें उदक दितो आसलो.
परतून वाचता म्हळ्यार जेजून तिका जाप दिली, म्हळें देवाचें देणें म्हळ्यार कितें आनी ताचे लागीं पिवंक विचारता तो कोण, इतलें तूं समजली जाल्यार तूंच ताचे लागीं मागती आसली. तुजे लागीं उदक विचारता तो कोण म्हूण तूं जाणा जाली जाल्यार तूं ताचे लागींच विचारती आसली उदक. आमी ती स्त्री मागीर वळखली जेजूक, मागीर वळखली. मागीर ताच्या उपरांत ती कोळसो आनी सगळें सोडून ती सीदा शाराक गेली आनी थंयसर ताणें जेजू विशयान चांगलें परगट केलें. पूण आजून आमकां पडोवन वचूं तें. आमी दुसऱ्यांक परगट करता, खंयचे परगट करता, कित्याक जेजू कोण म्हूण आमकां वळख ना. ती स्त्री म्हूण वळखली, ती स्त्री वळखली आनी तिणें वचून सांगलें लोकांक. आनी ते लास्ट म्हाका थंयसर बरयलां ते अध्याय 4 थंय लास्ट बरयलां कितें सांगता, ह्या स्त्रीन सांगलें म्हणून न्ही आमी आमचेच दोळ्यांनी पळयलें वचचो सोडवणदार येवचो आसलो. हालेलुया. तिणें सगळें परगट करून जालें. पूण आमकां वळख ना जेजू कोण गे म्हणून. वचचो सोडवणदार तो. सोडवणदारान वचून आनी दुसऱ्यांच्या लायनीर कोणाच्या मदें बसचें गे. कित्याक आमकां समजना, कित्याक आमी हें काल नाका जाल्यार उलयता आज, कित्याक आमी हें करता. आमकां जेजूची वळख ना, जेजूची वळख ना. सांजो वंजेला अध्याय 5 सांगता, थंयसर 5 कितें बरयलां, अध्याय 5 सांगता, सांजो वंजेला अध्याय 5 तुमी अध्याय 5 आनी 37 मुखार सांगता पळय. त्या शिवाय म्हाका धाडलेल्या बापान म्हजे विशयान साक्ष दिल्या, पूण तुमी ताचो ताळो केदींच आयकूंक ना, ताच्या मुखामळी तुमी केदींच पळोवंक ना. ताणें धाडलेल्याक तुमी सत म्हणल्यार मात्र ताचें उतर तुमचे भितर रावतलें. हालेलुया. ताणें धाडलेल्याक सत म्हणल्यार मात्र ताचें उतर तुमचे भितर रावतलें. कित्याक तो कोण गे म्हणून तुमकां कळटलें. जेजू क्रिस्त कोण गे म्हणून तुमकां कळटलें. ताणें धाडलेल्याक तुमी विश्वास करचे. देखून हांगासर सांगता सांजो अध्याय 3:16 देवान संवसार इतलो मोग केलो की ताणें ताचे बसलो एकल्याच पुताक अर्पीत केलो. आनी कोणा धाडलांगी, आनी कोणा धाडलांगी, तर ते सगळे एकच कशें जावचें. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कशें जावचें सगळ्यांनी एकच. रायांच्या रायाक धनयांच्या धनयाक वचून खंयचे बसयल्या कशें जायत करगांव येनांगी, वायट आमचेर येनांगी, आमी सर्गा वचूं शकतांगी. आमकां वाटाक आसा सगळी दुसरी, जेजू एकच वाट. आनी हांगा पळय मस्तू सांगता पळय, ताणें धाडलेल्याक तुमी सत म्हणल्यार माताचें उतर तुमचे भितर रावतलें. पवित्र पुस्तकांचो सश्टी जिवीत आसा म्हूण तुमी चीत दिवन वाचतात. तींच पुस्तकां म्हजे विशयान साक्ष दितात. तरी तुमकां जिवीत लाभा सारकें म्हजे सरशी येवंक तुमी कबूल नात. तरी की तुमी म्हजे लागीं येवंक कबूल नात. मोगाचे न्हू आमची स्थिती तशी जावन गेली आज. जेजू ताका वळखून सोडला आनी खंयचे कडेन वचून आमी खुद्द वयता आनी दुसऱ्यांक परगट करता. तें सगळें सारकें. हांव एक सत्राय तुमकां सांगता, कित्याक हांगा ऑलरेडी डिक्लेअर केलां सगळे धर्म एक म्हणून. केदें व्हडलें कर्ग, केदें व्हडलें वायट आमी मागून घेतलां. कुड्डे देवाचें उतर सांगता सांजो वांजेलांत अध्याय माथेवाच्या वांजेला अध्याय 15 सांगता थंयसर म्हज्या बापान लायनींतलें हर एक झाड तो काडून उडयतलो. कुड्डे ते कुड्ड्यांचे फुडारी कुड्ड्या वाट व्हरूंक सकना, दोगीपणान पडटले. म्हज्या बापान लायनींतलें हर एक झाड काडून उडयतलो. एक दीस येतलो ही पुरा झाडां खावन उडयतलो आनी जेजू क्रिस्त एकच पावार, जेजू क्रिस्त एक सोडवणदार, जेजू क्रिस्त एक रक्षक म्हूण संवसाराक कळीत जातलें. आनी एक गोवळी आनी एक हिंड जातलो आनी तें जायचेच. देखून आज तूं वावर आनी हांव वावुरतां, बाकी सगळें सोड. जेजू क्रिस्त एकच गोवळी आनी आमी त्या हिंडाचे शेळयो. आमी आमच्या रक्षकाक वळखता, आमच्या सोम्याक आमी वळखता, आमच्या धनया वळखता, आमच्या जेजू क्रिस्त आमी वळखता. तो एकलोच आरंभानी अंत तोच जावन आसा, सश्टाचो बाप, तोच शांतीचो कुंवार, अद्भुत परमार्श दाता, शांतीचो शासक. ताचे शिवाय दुसरो देव ना, ताचे शिवाय दुसरो ना. आमेन. आमेन. प्रेज द लॉर्ड.